म्हापशा भाजपा कार्यालयात खासदार सदानंद शेट तानावडे हालींच्या GST सुदारणेचेर उलयलो। 2017 GST 17 वेगवेगळे कर आशिल्ले, ताका लागून ते गुंतागुंतीचे जाल्ले। आता नवी सुदारणा खाला GST हो एकूच आसून तो वेव्हार आनी अनुपालन सोंपें करता। मोदी सरकार सगळ्या नागरिकांक कर प्रक्रिया सोपी करपाक वचनबद्ध आसा अशें तानावडेन सांगले। GSTचे रिफॉर्म्स आसता कारण सुरवातीक कितले तरी स्लॅब असले 5%, 12%, 18%, 28% असे रिफॉर्म्स वेगवेगळे आशिल्ले। आता कशें जाता इट इज अ कंटिन्यू 8 वर्सांच्या हातूंतल्यान तेंच्यांनी भरपूर बदल केलो की सुरवातीक पर्सनली म्हाका विचारलें आसता जाल्यार म्हाका 2017 जेन्ना GST आयली तेन्ना म्हाकाय दिसलें आता हें आमचें कशें जातलें की म्हणजे आमी जो धंदो कितें करता तेचेर तेन्ना कितें जातालें आमी टॅक्स टॅक्स फारीक करताले, मागीर सर्वीस टॅक्स फारीक करताले, मागीर हळूहळू ते आता इतले इजी जावपाक लागले आनी आज तांच्यांनी बदल जो केलो कारण इट इज अ कंटिन्यू बदल जाले आनीकूय बदल जावं शकता। ह्या हातूंतल्यान जितलो तूं बदल करता आनी जितले सिम्प्लिफायड करता त्या वेळाचेर खूब जाणांक दिसता की हांवें रजिस्ट्रेशन करूंक जाय। पयलीं लोक कित्याक करनासले, तुका हांवें सांगलें की 17 टॅक्स आसले, ह्या 17 त्यातल्या त्या स्टेटी आनी आपले आनी कितें भितर टॅक्स घालताले। आज ह्या सगळ्या वॅट म्हण आसले सेंट्रल हे प्रत्येकाचे वेगवेगळे रिटर्न फायल करचे पडटाले। आज आमकां सगळे एकठांय एक टॅक्स आयलो GST गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स आनी त्यामुळे कटकटी जे आसा वेगवेगळे रेकॉर्ड दवरपाचे ते कमी जाले न्ही आनी ह्या हातूंतल्यान इलेक्शनां ही कंटिन्यू येत उरतली न्ही। देशांतली इलेक्शनां जी आसा जो पर्यंत वन नेशन वन इलेक्शन येना तो पर्यंत सगळे अशेंच उरतले आनी ताका लागून ते दवरले फुडाऱ्यांनी केले अशें ना। तांच्यांनी रिफॉर्म्स जे आसात ह्या देशवासियांक लागून केल्ले रिफॉर्म्स आसात त्या रिफॉर्म्स जर तुमी पळयले जाल्यार म्हाका दिसता की कितले तरी अश्यो कायदे आसात की ब्रिटीश राजवटींतले कायदे आसात ते तशेंच आसात कोणूच तातूंत पळयना। पण नरेंद्र मोदीचें एक धोरण आसा इज ऑफ लिव्हिंग बिजनस आमी जर म्हणटाले आसत जाल्यार ह्या देशांतल्या नागरिकाक सामान्य प्रमाणे ताका इजी जें कितें मेळपाक जाय इजी वे ताका हे मेळूंक जाय, फायलिंग करपाक मेळूंक जाय, इजी वे ताका तेजें रिफंड घेवपाक मेळपाक जाय अशें पद्दत जी आसा ती तेंच्यांनी केल्ली आसा। इन्कम टॅक्साच्या बाबतींत सुद्दां फाटल्या वेळाचेर तेंच्यांनी ह्या पार्लियामेंटान हें हाडिल्लें आसा बील, तातूंतल्यान सिम्प्लिफायड प्रोसिजर कशें जातलें हाचेर तेंचें लक्ष केंद्रीत आसा।